जाल्लें. आतांच आमच्या भावान एक्स सरपंच डेनियल सुरान तुमकां सांगून दिल्लें आसा आमच्या हरमलान कशे भाशेन प्रॉस्टिट्यूशन चलता पळय तें. आनी ह्या प्रॉस्टिट्यूशना वयर ऑलरेडी आमी 31 डिसेंबर 2025 ऑलरेडी DIGक DSPक आनी SPक एप्लिकेशन दिल्लें हेचे वयर कारवाई करा म्हणून. म्हण आयज पासून तेंच्यांनी कहलीत कारवाई करूंक ना म्हणून जे पळय आमचे स्थानीक मांद्रे पुलीस स्टेशन आसा पळय तांकां आयज पासून कहलेत इन्फॉर्मेशन ना, कहलेत तांकां कितेंच सांगूंक ना बाबा अशें अशें आमच्या हरमलान चलना, आमकां एप्लिकेशन येयला तेचे वयर कितें तरी कहलेत इन्स्ट्रक्शन तांकां दिवंक ना आयज पासून, बिकॉज दे आर ऑल्सो नॉट अवेर ऑफ दीस सिट्युएशन मांद्रे पुलीस स्टेशन. सो आमी कितें म्हणटा हें जाता तितलें बेगीन जें पळय प्रॉस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हें गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हें एक्शन घेवन हें बंद करपाचें. आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर तर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा पब्लीक आसा विलेजर्स आसा ह्यो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतल्यो. फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खंयच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून. सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता जाता तितल्या 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रॉस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान हें बंद करपाचें. आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हें केल्लें आसा वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा ती आरंबोल एस्कॉट म्हणून वेबसायट केल्ली आसा ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची इतलेंच आमचें मागणें. आयज आमी हांगा आरांबोल सकयल्या वाड्यातले लोक सगळे येयल्ले आसात. आमी 31/11 31/11 आमी एक निवेदन दिल्लें DIGक SPक आनी DSPक की आमच्या हरमलान आनी प्लस आमी ताका एक कटींग लायिल्लें हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां आमकां कितले 2 म्हयने जाले रिगार्डींग प्रॉस्टिट्यूशन 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन. त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रॉस्टिट्यूशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात ते. आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले ते आयज प्रॉस्टिट्यूशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले. तर आयज 2 म्हयने जाले हो कोणूच तेची दखल घेयना. हे कित्याक हें कांयच सोदना आमकां. हें कित्याक पासत हें जायना तें की इतले दिवन DIGक दिली कॉपी SPक दिली DSPक दिली तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना. आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचे ऑफेन्स घातला आनी कितें घातला हें आमकां कांय सांगोंक ना. हो ते खिचर आहात ते आमी नको. पूण म्हाका दिसता जे हेराल्डाचेर पळय येयलां त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात. बेगींतले बेगीन हे एजंटाक सरकारान सोदून काडपाचे आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचें. नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो. कित्याक हे एजंट आसतना हेच्या आदी आमी केन्नाच आहले एजंट पळोवंक ना जाले आनी हे तर आज एजंट हांकां धरूंक मेळनात जाल्यार सरकारान कितें तें चिंतचें आनी मागीर आमी लोकांक जाय ते आमी करतल्यो. दिता आमी कित्याक आमी निवेदन दिवन ती कारवाई आमी धरून दिवप हें लजेचो हें आहा. कित्याक इतले डिपार्टमेंट आमचे करता कितें हेंच म्हाजें सांगणें आहा. जाता तितले बेगीन हेंच्यांनी ऑफिसरांनी हेचेर कारवाई करची आनी जे कोण एजंट पळय कोण हाडून सोडटात हांगर तेंचेर तांकां अरेस्ट करचे. भावानी कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. म्हाका दिसता ह्या आतां आमी आतां ह्या आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक पळयलां तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकूच ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले
आनी तेच्या उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली कित्याक आमी तांकां पयलीं वचोन थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला म्हणटकूच ते आतां तेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची नाजाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगल्यांक खबर आसतली आख्ख्या गोंयांत तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना आरे खंयचे बायनाचे चेडू हे बायनाचे चेडू जालें ताका ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले ती कोण धंदो करताले तेंचे जायनासले आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळी भायली आहात पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात पूण सद्या आतां तेंचेरसून ते आमची लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली वर्स जातली परिस्थिती आनीक वर्स जातली आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसां कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेजेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचें म्हणून ही गजाल आता ही घडटा पळय न्हू ती पुलिसांच्या कानार हा आसतली गजाल कित्याक ही आमी हांवेंनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल पूण कळलीच एक्शन जायना तेतून आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इन्वॉल्व आहात म्हणून नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें ते क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इन्वॉल्व ना जाल्यार आनी खंय आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमच्या वाड्यान येवन आमच्या गांवांन सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया आमी आमी करता तुम्ही खाली पोलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका जर तुम्ही एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतली तेन्ना आमकां तुमी आनी मागीर हें करूं नाका सांग पिटर भाऊ कितें जाल्लें आतांच आमच्या भावान एक्स सरपंच डॅनियल डिसोजान तुमकां सांगून दिल्लें आसा आमच्या हरमलान कशे भाशेन प्रॉस्टिट्युशन चलता पळय तें आनी ह्या प्रॉस्टिट्युशना वयर ऑलरेडी आमी 31 डिसेंबर 2025 ऑलरेडी DIGक DSPक आनी SPक एप्लिकेशन दिल्लें हेचे वयर कारवाई करा म्हणून आयज पासून तेंच्यांनी कहलीत कारवाई करूंक ना म्हणून जे पळय आमचे स्थानीक मांद्रे पुलीस स्टेशन आसा पळय तांकां आयज पासून कळलें इन्फॉर्मेशन ना कळलें तांकां कितेंच सांगूंक ना बाबा अशें अशें आमच्या हरमलान चलना आमकां एप्लिकेशन येयलां तेचे वयर कितें तरी कळलें इन्स्ट्रक्शन तांकां दिवंक ना आयज पासून बिकॉज दे आर ऑल्सो नॉट अवेर ऑफ दीस सिट्युएशन मांद्रे पुलीस स्टेशन सो आमी कितें म्हणटा हें जाता तितलें बेगीन जें पळय प्रॉस्टिट्युशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हें गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हें एक्शन घेवन हें बंद करपाचें आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर तर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा पब्लीक आसा विलेजर्स आसा हो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतलो फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खिंच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता जाता तितले 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रॉस्टिट्युशन आमच्या हरमलान हें बंद करपाचें आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हें केल्लें आसा वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा ती आरंबोल एस्कॉट म्हणून वेबसायट केल्ली आसा ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची इतलेंच आमचें मागणें